broken heartache. I've made a mess of me. The person that I've been lately ain't who I wanna be. But you stay here right beside me. Watch as the storm blows through and I need you. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words here left to say it's true. God gave me you. There's more here than what we're seeing. A divine conspiracy that you, an angel lovely, could somehow fall for me. You'll always be love's great martyr, and I'll be the flattered fool, and I need you. God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. आमच्या देवा आमच्या आस्मानात देव बापाचे पिताचे आणि पवित्र नावे आमेन. समीच्या बडवेन मरे किस बियाडली तुम्हार मरिये को प्रेम ले सुने तुझे संगाचा आश्रमित तुझ देवांचे देवी फॉर जो तुझे जीएस आपल्या सुमेचे साक नमान मरिये को प्रेम ले सुने तुझे संगाचा आश्रमित तुझ देवांचे देवी फॉर जो तुझे चेंजेस आणि देवा सोपूत मनी झालो नमान मरिये को प्रेम ले सुने तुझे संगाचा आश्रमित तुझ देवांचे देवी फॉर जो तुझे चेंजेस भगवती देवाच्या महिम्यापासून विनंती कर मागिया इसम्या वडवेच्या ईश्वरी देसा शपॉन दिल्या मी सजल्या कोणाच्या आचारानुसार वेळेच्या पडसे कामच्या दसकर्मी आम्ही बघतो जास्ती सावच्या समयामध्ये पाहता अनम बप्पा करी बुद्धा करी भूवी तत्म्या अनम बप्पा करी बुद्धा करी भूवी तत्म्या अनम बप्पा करी बुद्धा करी भूवी तत्म्या आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवी जाऊन तुझे राजम काय येऊन तुझे कुशी सरगा जाता तशी सुमसरान नमान मरिये कृपेन मुरलेले समे तुझे संगता आश्रमित तुझ देवांचे देवी फॉर तुझे कुशी चेंजेस अनम बप्पा करी बुद्धा करी भूवी तत्म्या सस्न सोविशोरी नकाये सम्या निरंतर प्रकाशाचे भगवते समाधानात्मक विषयोनी आमेन सर्व देवाचे कावडते समाधानात्मक विषयोनी आमेन मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी ओलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशेन येता विघ्नान वारां सुखां दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारां सुखां दुखान माय तुजो आदार मागता मोगाळ सोवे आमकां निशिवादी आमकां देवाचे भुरग्यांक तुज्या देवाचो आशीर्वाद सगळे आमच्या देवा आमच्या आस्मानात देव बापाचे पिताचे आणि पवित्र नावे आमेन.
We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while, you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word.
a daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I won't be down the aisle. She looks so beautiful. सर्गीच्या बापा तू जावन आसाय मोगाचे आकटे मोगान तुवें मनशांक रचलोय आनी मोग कुटुंबा रुपार जारी जायचे म्हणून आदाम आनी एबेक तुवें लागीं हाडलें. आज अन्सिता आनी केविन लग्ना बंदान ती एक जातात. तुज्या पवित्र नांवान ती सांगाता जियोंक मुखार सरतात. तुजे मांडावळी बराबर एकवटून जियोंक मुखार सरच्या ह्या बागी जोडयेक तुजी विशेष कृपा लाभय. आयच्या दिसाच्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल. कितेंच वीग आनी अडकळ नासतना सगळें कार्य बऱ्या तरेन पोंताक पावली. तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्याचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसावा वरवीं तांचो फुडार संतोष भरीत आनी फळदायीक जावं दी. तांकां सर्व वायटा विघ्नांतले आनी अनवरांतले राखून व्हर. तांणी आशेल्ले आनी भुरग्या बळान सुपोळ जाल्ले संतोष भरीत कुटाम तांकां फावो कर. तूं सदांच तांचे सांगाता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावं दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव बरें जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदा सदा अशी संवसारांत जावं. आमचो दिसतो राज आमकां दी आनी आमी आमची शिकाव जशी आमची पात्रां वोस आनी आमकां ताळले पडोवंक नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले तुजे सदा बापा पुता आणि पवित्र बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आता बेसा. You are my strength when I am weak.
show you love. I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. We're trust, I'm honest when they're telling lies. Can you see what I'm not saying from my eyes? All I know is love. For you, it's real. It's different from anything that I thought I'd feel. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. मगाच्यानं आज वरत्या संतोष दीस केविन आणि अन्सिता लग्नाची विधान एक जावन पंगड या देव मंदिरात गायल्यांत तांकां हांव बरें मागता सगळी देव बाप तांकां दाराळ आशिर्वाद आनी बरेपणान बरोवन दी आनी सर संतोष आनी बरें फळ तांच्या जिवितांत आपणावंक तसो सगळी स्वभाव देव बाप तांकां आशिर्वादान कृपेन बरोवन दी म्हणून मागता आनी समेज तांचें नांवें अन्सिता आनी केविन तुमकां बरो देव कराव मागता बापाचें आनी बुद्धाचें आनी पवित्र आत्म्याचें आमीन. फुकली नवऱ्या संगी मेळो अर्गा बलिदान भेटयता जोड्या घ्यातो एकर मोगान सोम्या तुझे लागी मागता नका संसारात एक साक्षात आयल्या तिया तुझे आदर्श कुटा पालून हाडून लावय तांका तुझो आदार फुकले नवऱ्या संगी मेळून अर्गा बलिदान भेटयता जोड्या त्या तू एकर मोगान सोम्या तुझे लागी मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्मा सेकपो तुमचे सफे आसू. तुझाय सवे आसो. या वर्त्या बागी दिसा आमी ह्या पवित्र देव टेंपलान जमल्या केविन आनी अन्सिटा हांच्या लग्ना संवसाराक साक्ष जावं आनी तांच्या संतोषान वांटेली जावच्याक ही एक बागी संतोषाची घडी प्रत्येक जावन एकामेकाच्या मोगान एकवटलेली दोन काळजां हे पवित्र अल्तारी मुखार सदांच पती पत्नीन जावन जिवोवच्याक
देवाचो आदार आमी करपा मागता. लग एक दैवीक करार जावन आसा. हो करार इगर्ज मातेविल्ल्या क्रिस्ताच्या मोगाचो प्रतिरूप जावन आसा. ह्या करारात आटापून आसा मोग, सदांच विश्वासी, सदांच सोसून वर्सो सरानातलो. आज केविन आनी आन्सिटा परगट रेतेत एकामेकाक मोगान वास दिता आसतना ती दोगांय मोगान, संतोषान आनी बाबार्थान, सुखान दुखान, पिळेन भलायकेत सांगाता समकतेली म्हूण उसान सांगता. ह्या पवित्र एवकारिस्ताच्या बलिदानान आमी भाग घेता आसतना केविन आनी आन्सिटा पसत मागया. जशे देवान तांकां सांगाता हाडला तोच देव तांकां सदांच एकामेकाच्या एकवटान दवरूं. तांचे मदलो मोग बलिश्ट जावं आनी तांचे लग्न जिवीत देवाच्या विसार आशिर्वादांनी बरयल्ले जावन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. क्रिस्तते मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी विशेश जावन केविन आनी आन्सिटा, आज तुमचो संभ्रम, लग्नाचो संभ्रम, हो संभ्रम बरो जमच्याक देवाची आशिर्वाद मागून घेवया. विशेष जावन आज तुमी तुमची भास मोरा बऱ्यान सांगाताची येवच्याक, मोगांची येवच्याक कितें प्रस्तावना आयकलें तें खरें जमच्याक देव तुमकां भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हणून ह्या पवित्र मिसा वेळार आमी मागया. सांगाता आमी म्हणुया. हांव पातकी सरपददा देवाक आनी तुमकां फावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतो तोंडा उसारून वायट धरून आनी बरें सोडूं हांवें सैती पातकां केलें. पमुसो अपराध, पमुसो अपराध, पमुसो बोडो अपराध. ह्या पासो बगेन सदांच आमकां मरे सगळ्या देवतांक आनी भोगतां आनी तुमकां फावा भयणीनो म्हजे खातीर विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देवची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो.
प्रार्थुया. पदवेदार आणि शासनाच्या देवा, सगळे आमच्यो बऱ्यो करण्यो तुझे कुशे परमणी जायशे कर. तुझ्या प्रितीच्या पुताचे जो छान आव्हान आमचे जिवीत बऱ्या करण्याने बरोवन वचूं आनी हांगासर लग्नान एक जावच्या केविन आनी अनसिटा तांच्या लग्नाची बीत जो मोग सदां आसली बऱ्या बाय कुटुंबाच्या देखीन जीव तांकां कृपेन भर. ह्या मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुताचे जो क्रिस्ता वरवीं तो करो दे तुजे सवी पवित्र रत्नच्या एकपणा जियेत रासपोस चलयता सासनाच्या सासना. नियम शासनतलें ताणें वाचलें आनी वाचलेलें तांकां समजलें. नेहेमियाच्या पुस्तकांतलें वाचप. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एज्रान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायान दादले, स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतलीं सक्तां आसलीं. उदकाद्वार मुखल्या मैदानार उबो रावन एज्रान सकाळीं तावन दनपारा पर्यंत दादल्यांक, स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सक्तांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. शास्त्री एज्रा ह्या पसत केल्ल्या रुखाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावल्लो. सगळ्या लोकांन पळय सारकें एज्रान पुस्तक उक्तें केलें, कित्याक लोक उबो रावल्लो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावल्लो. ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो. एज्रान सुरेस्पराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून जाप दिली, आमेन, आमेन. उपरांत तांणी सुरेस्परा समोर धरणीर सस्सांग सरपटून ताका नमस्कार केलो. एज्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलें तें सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. उपरांत नेहेमियान म्हणजे राजपालान आनी याजक शास्त्री एज्रान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सुरेस्परा तुमच्या देवाच्या मनाक एक पवित्र दीस. कंतीस जायनाकात, रडनाकात, कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडटलो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वचा, व्हड जेवण करा आनी मधूर पिवण घेया आनी कांय तयार करूंक नातल्यांकी थोडो वांटून दिया. कित्याक हो दीस सुरेस्पराच्या मनाक एक पवित्र दीस. आज कंतीस जायनाकात, कित्याक सुरेस्पराचो आनंदच आमचें बळ. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. सर्वेस्परा दिनवासुया तो कितलो बरो मोताचो विश्वासी खरो सासनाक बाळचे तसलो. सर्वेस्परा दिनवासुया कितलो बरो मोताचो विश्वासी करो ससना बाळचे तसलो. मोग जावन आसा पवित्र, मोग स्वादीक बोवळादी, मोग दिता जिवी.
सुख दुःखात आटापसू सर्वेश्वरा दिन वाचूया तू कितलो बरो मुक्ताचो विश्वासी करो ससना बचेत असलो सर्वेश्वरा दिन वाचूया तू कितलो बरो मुक्ताचो विश्वासी करो ससना बचेत असलो सांत पावलोन कोरींतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, तरी पूण चड देण्या प्रात चड वर्तें देणें जोडोवंक तुमी आतूर जाया. सगळ्या भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशाच्या आनी देवदूताच्या सर बसांनी उलोवन तरी म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार हांव आवाज करतेल्या वाटले बरी, किणकिणतेल्या थळा बरी. प्रवाद करचे देणे म्हाका आसात आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसात. वा एका कडेचो पर्वत अनेक कडेन वचसो करचे तितलो भवार्थ म्हाका आसा तरी म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सोर म्हजे अस्तबदीक दुर्बळ्यांक पसूंक म्हूण हांव वांटून दीन तर म्हजी कूड लेखून उज्यांत लासून हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जाय तर हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सस्नीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाई उलयना, अहंकारान बराना, मोग मर्यादेविणे चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, उपकार अपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिकिल्ले पळोवन संतोष पावता. मोग सगळे सोसून व्हरता, सगळे सतमंता, सगळे बरोवसता आनी सगळे सांबान व्हरता. मोग केदीन सराना. देवाचे उतार हे सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ थोडे फारिजेव जेजू चडशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशे सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयेत गी. जेजून तांकां जाप दिली. आरांबरस रसनारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय. आनी ह्या कारणा खातीर एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जीव जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडी केलां तें मनीस मोडिना जावं. देवाचे उतर हे क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो,
आनी प्रतीक जावन केविन आनी एन्सिटा सबार वर्सां जावन आशिल्ली घडी आज तुमकां फोव जाल्या आनी आज तुमी व्हडा संतोशान व्हडा मोगान हांगासर आयल्यात. हो संतोश सदांच उरों दी. हो मोग आज कितें आसा तो दोट्टो जावन दी म्हूण आमी आशेता. आनी ह्या नियाळांत हांव 3 संगती विशांत तुमकां तुमचे लागीं उलोवंक आशेता. पयलें, काजारी जिविताच्या यशस्वी खातीर तुमकां जाय आसले पयली संगत एकवट, तुमचे मदें एकवट. केविन आनी एन्सिटा तुमचे मदें एकवट वा सांगातपण आसूंक जाय. एकवटी एक प्रेमी चलो आपल्या चलयेक मेळोवंक तिच्या घरा येता आनी थंयसर घरा वचून त्या चलयेच्या घरचें दार तापडटा आनी म्हणटा, हांवें भितर येवयेत गी. आनी तो चलो भितर जावन जाप दिवन म्हणटा, तुका आनी म्हाका हांगासर जागो ना, तुका आनी म्हाका हांगासर जागो ना. हें आयकून ह्या चल्याक विचित्र दिसता, अजाप जाता. काल मुसो सारकें आसल्याक काल जालें गाय म्हूण चिंता. आनी आयच्या काळार विविध कारणां खातीर एकामेका राग येता. इंस्टाग्रामार एक पोस्ट घाल्या ते लायक घालनातल्यार राग येता. अशें कितें जालें गी म्हणून तो चिंता. परत ते एक फावटी दार तापडटा आनी म्हणटा, हांवें भितर येवयेत गी. आनी परत ताका तीच जवाब मेळटा, तुका आनी म्हाका हांगासर जागो ना. आनी हो चलो निराश जाता आनी पाटींग घरा येता. घरा वचून चिंतूंक पडटा ह्या उतरांचो अर्थ कितें. तुका आनी म्हाका ह्या घरांत जागो ना. आनी इल्ली जाणवाय मेळ्ळ्या उपरांत फाटीं येता आनी परत एक फावटी दार तापडटा आनी म्हणटा, आमी भितर येवयेत गी या आमी भितर या गी. हांवें न्हय बगार आमी. आनी तेन्ना दार उक्तें जाता आनी ती स्त्री म्हणटा, हांव जर तर तूं म्हजे तावन वेगळो आसाय, जर तूं म्हजे तावन वेगळोच आसाय तर तुका ह्या घरांत वा जिवितांत जागो ना. जर हांव आनी तूं एकच तर तुका ह्या घरांत जागो आसा. आनी हेंच आमी आयच्या वांजेलांत आयकलें. मातेवाचो वांजेल थंयसर म्हणटा, ह्या फुडा तीं दोगां न्हय, ह्या फुडा तीं दोगां न्हय, एकच कूड जातलीं. आज तुमी हांगासर ह्या देव तेंपलांक येता आसतना वेगवेगळ्या घरांत जावन आयल्यात. कुलशेकर जावन ह्या बाजाल जावन आयल्यात आनी तुमची कुटमाय वेगवेगळी, तुमची वाडवळी वेगवेगळी. एकल्याक भोव कोंडाटायन वाडयलां तर आनी एकल्याक भोव शिस्तेन वाडयलां जावं पुरो. आनी तुमचे कितें म्हणटा आमी टेस्ट वेगवेगळे जावं पुरो, तुमचे लायक्स आनी डिसलायक्स वेगवेगळे जावं पुरो. पूण आज पयले फावटी तुमी ह्या देव तेंपलांत एकामेकाचो हात धरून भितर सरल्यात आनी थोड्याच घडयांनी तुमी एकामेकाक भास दितात. आमी दोगां न्हय, आमी एकच म्हणले भास दितात आनी एकच जावन जियेवंक तुमी प्रयत्न करतात. आनी मुखार कितें आसल्यार ताचें आनी तुजें न्हय पूण आमचें, आमचें कुटुंब, आमचें घर, आमचें काम आनी आमचें जिवीत. आनी ह्या तुमच्या बेसांत देव तुमकां आशिर्वादीत करून दी म्हणून आमी मागता. बॉलिवूडांत एक ट्रेंड आसा, जेन्ना सेलिब्रिटीज आनी पुरा काजर जाता तांची नांव ते जोडटात वा नांव गोंदतात. दे जॉयन देर नेम्स. आनी आमकां दाखल्याक साबार आसा, जावं पुरो सैफिना, जावं पुरो दीपवीर, जावं पुरो विरुक्षा वा रालिया. तुमी तुमचें नांव गुंतयेत. केविन आनी एन्सिटा कशेंय गुंतयेत, केन्सिटाय म्हणयेत. पूण लग्ना सक्रामेंतान तुमी वांटो घेता आसतना वा भास दिता आसतना तुमी केवल तुमी नांवां गुंतची न्हय, बगार तुमची काळजां गुंती जाय. तुमी तुमची काळजां गुंती जाय. जॉयन युअर हार्ट्स. तुमी एकामेकाची मोनां गुंती जाय. एका मोनाची आनी एका काळजाची तुमी जाय. लागशिल्ली तुमी जाय. तुमचे मदें एक गूंड संबंध आसूंक जाय. आनी हाका परत आमी बायबलांत पळयल्या. थंयसर उत्पत्ती ग्रंथांत म्हळां, थंयसर आदाम वेबेक म्हणटा, ही म्हज्या हाडांचे हाड, ही म्हज्या मांसाची मांस. तितलो लागशिल्लो संबंध. आज केविनांनी अशेंच म्हणोंक आसा, एन्सिटा तूं म्हज्या हाडांचे हाड,
तूं म्हज्या मांसांचें मांस. इतलो लागशिल्लो संबंद आज तुमी ह्या लग्नाच्या संस्कारांत एक जातना तुमी तो अनुभव करूंक आसा. तुमी उगडास दवरी जाय, तुमी सांगात आयिल्लें औचित्य न्हय, ॲक्सिडेंटल न्हय वा कोइन्सिडेंटल न्हय. हें एक देवाचें योजन, देवाची मांडवळ तुमच्या जिवनांत जावन आसा. तुमच्या मोगा जिविताचेर एक नदर घालया. सुमार 4-5 वर्सांचें मोगाचें जिवीत जावंक पुरो. आनी तुमी चिंतूंक पुरो कशें एकामेकाक तुमी भेटल्यात, कशें एकामेकाच्या मोगार तुमी पडल्यात, कशें एकामेकाक मेळ्ळ्यात वा भेटल्यात वा मोगार पडल्यात. हें एक सवाल जावन उरता. आनी ह्या सवालाक जाप इतलीच, तें औचित्य न्हय, एक ॲक्सिडेंट न्हय, बगा देवाचें योजन. देवान तुमकां पती आनी पत्नी जावन वेंचलां. देवान तुमकां एकामेकाक एक गिफ्ट जावन दिलां, दिर्वें जावन दिलां. आनी तें तुमी आज व्हडा संतोशान स्विकार करतात. आनी आज स्विकार केल्या उपरांत तुमी एकामेकाचो मोग करूंक आसा. येदोळ पर्यंत तुमी मोग केला, गुपीत जावंक पुरो, पूण आज परगट रितीन तुमी एकामेकाचो मोग करतात. आनी मुखारी असोच मोग करूंक आसा. एकामेकाचो मोग करा, एकामेकाक बक्षिया, एकामेकाक बुजवण दिया, एकामेकाक पाठिंबो दिया, एनकरेज इच अदर. आनी एकामेकाच्या सांगातपणान जियेया. येदोळ पर्यंत केवीन भायल्या गांवांत आसलो, ताजे कडेन उलयचें जाल्यार फोनूच एक वाट आसली, पूण आनी मुखार तो तुमी दोगांय वट्टूक आसतात. त्या देखून जे की तो वेळ तुमी फोनाक दितल्यात एकामेकाक दिया आनी तुमचें जिवीत संतोशाचें जातलें. दुसरें, जर तर तुमी एकवटान जियोंक आशेतात तर तुमच्या जिवनांत होंदवण भोव गरजेची. इंग्लिशान म्हणचें तर एडजस्टमेंट. आयच्या आधुनीक काळार होंदवण बारीक कश्टांची. आमी केदाळय आयकोवचे वर्ड कंपॅटिबिलिटी, तांचे मदें वा चल्या चलये मदें कंपॅटिबिलिटी ना म्हणून. कंपॅटिबिलिटीचो अर्थ कितें? दोन संगती वा मनशां कसलेंच समस्या नासतना वा कसलेंच झगडें नासतना जियोवचें. आज कंपॅटिबिलिटीचो अर्थ असलें मनशा जिवनांत साथ दिना. तुमी तुमच्याच कुटुंबाचेर एक नदर घालया, तुमची कुटुंबां पळया. खंडीत जावन थंयसर ल्हान व्हड झगडीं आसातच. ल्हान व्हड उलोवणें खंडीत जातात, मानास्ताप येतात, जायते फावटी समस्यो आसातच. त्या देखून तुमी कंपॅटिबिलिटी सोदून वचचें न्हय, तुमी एकामेकाक होंदवून जियोंक प्रयत्न करा. आनी अशें जिये जाय जाल्यार तुमी एक उडास दवरिजे, तुमी दोगांय परफेक्ट न्हय. आमी कोणी परफेक्ट न्हय, आमी कोणी सर्गार थांवन देवोंक ना. त्या देखून आमी कोणी परफेक्ट न्हय. आमचें थंय उणेपण आसा. त्या देखून आनसिटा तूं केविना थंय आनी केविन तूं आनसिटा थंय उणेपण सोदूंक वचनाका, नेगेटिविटी सोदूंक वचनाका. जें कितें उणेपण थंयसर आसा तुमी एकामेकाच्या मोगान भरती करून दी जाय. आनी त्याच देखून काजरी जिवीत 50-50 न्हय. 50-50 म्हळ्यार पयशांचें न्हय, पयशांचें लेख न्हय, जावंक पुरो त्याग, जावंक पुरो सॅक्रिफीस. 50-50 न्हय, थोडे फावटी 60-40 जावंक पुरो, थोडे फावटी 80-20 जावंक पुरो. त्या देखून तुमी जे कितें उणेपण आसा एकामेकाच्या मोगान भरती करून दिया आनी खंडीत जावन तुमच्या जिवनांत संतोश आसतलो. आनी तिसरें, भोव गरजेचें, काजारी जिवनाचें आमी बुन्याद म्हणटा, फावंडेशन ऑफ मॅरीड लायफ, मोग जावन आसा. जे कितें सॅक्रिफीस तुमी काजारा जिवनांत करतात हाका एक कारण आसा आनी तो जावन आसा मोग. जर तर मोग नासल्यार तुमी सॅक्रिफीस करूंक शकनात, एडजस्टमेंट करूंक शकनात, एक जावन रावोंक शकनात. त्या देखून तुमचे मदें मोग आसूं दी. आज हांवें तुमकां विचारल्यार केविन वा आनसिटा तुमी एकामेकाचो मोग करतात गे म्हूण, तुमी खंडीत जावन वय म्हणटात. आनी जो कितें मोग हो आसा हो वाडत जाय. असो तुटचो न्हय, वाडत जाय. दर्या बरी रुंद आनी गुंड जाय जाय, हाका अंत आसूंक ना. असलो मोग तुमच्या जिवनांत आसूं दी. आनी मोगा विशयांत चड उलयचें जाल्यार आयचें दुसरें वचप आमी आयकलें, सांत पावलान मोगा विशयांत वर्णन केल्लें. आनी ह्या मोगाचे सर्व गूण तुमच्या जिवनांत आसूं जाय. जर तर हांवें विचारलें तुमी मोग करतात गी,
तुम्ही वय म्हळ्यार तर तुम्ही सोंसणीकायेन आसा जाय, तुम्ही दयाळपणी आसा जाय, तुम्ही मोसर करिनासतना जिये जाय, तुम्ही तुमचीच बाडाय उलयनासतना जिये जाय, तुम्ही हांकारान भरूं नजो, तुम्ही सर्व सोसून व्हरी जाय आनी केदींच तुमचो मोग आखेर जावन असो. त्याच देखून काजाराक एक्सपायरी डेट ना, काजाराक एक्सपायरी डेट ना, अंत नातलो मोग तुम्ही एकामेका थंय दाखोवंक आसा. शेकी 5 टिप्स तुमकां दिवंक हांव आशेतां. पयले टिप्स जावंक आसा बोगसाणें. कितेंय झगडें, कितेंय मानास्ताप तुमचे थंय आसल्यार दीस आखेर जावच्या फुडें तुमचो तो मानास्ताप आखेर जाय. तुम्ही एकामेकाक बोगशी जाय. तुमचे काजारी जिवान एक कोर्ट रूम जावचें नाका. कोर्ट रुमान तुम्ही पळयलां वाद विवाद जाता, थंयसर बोगसिनान कोणायकी, थंयसर वाद विवाद जाता आनी थंयसर ते वाद विवाद आखेर जायना. तुमचे काजारी जिवान एक बोगसाणेचें जावन दी. दुसरें, कितेंय एकामेकाक बरें करता आसतना एक बरीं उतरां म्हणा, थँक्यू म्हणा. ल्हान जावं पुरो, व्हड जावं पुरो, उपकार आटया, थँक्यू म्हणा आनी खंडीत जावन एकामेका संतोश जातलो. तिसरें, एकामेकाच्या जिवनांत कितें स्वप्नां आसात तीं जारी करूंक प्रयत्न करा. स्वार्थी तुमी जायनाकात. म्हजें काम बरें आसल्यार पुरो, म्हजें कॅरियर बरें आसल्यार पुरो, म्हजें स्वप्न जारी जाल्यार पुरो म्हणून आशेनाकात. एकामेकाचें स्वप्न कितें म्हणून समजया आनी तें जारी करूंक प्रयत्न करा. आनी चवथें, सदांच मोग आसूं दी. मोग सरनातलो मोग तुमचे थंय आसूं दी. आनी अकरेक तुमचे थंय सोंसणीकाय आसूं दी. उडास दवरा. रात आखेर जावच्या पयलें कसलेच समस्ये परिहार जायनात. समस्ये परिहार जावंक वेळ वेता. त्या देखून सोंसणीकायेन तुमी जियेया आनी देवाचे मिसनार आशिर्वादां सदांच तुमचे आसतले. आज प्रत्येक जावन तुमी एकामेकाक बासलीत आसतना तुमचे पासत आमी मागता. तुमी खाटचे हें मेट देव ताच्या विसनार आशिर्वादांनी भरून दी आनी सदांच तुमच्या जिवनांत तुमकां सांगात दिवन दी. आमेन. तानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विस्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीज संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचे मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभेचेर हांव तुमकां विचारतां. केविन आनी आनसिटा कोणेंच बोड करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. पळय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. पळय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. पळय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. लग्नाचो एक वर चडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजेर तुमची काबलात उसारात. हांव केविन तुका एनसिटा म्हजे पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दितां. हांव एनसिटा तुका केविन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दितां. तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेका दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरों. जे देवान चडयलां ते मनशान मोडिनाये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासीक गुणां म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं.
एनसिटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणा म्हूण ही मुदी तुका हांव दितां. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. केवीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणा म्हूण ही मुदी तुका दितां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. देव आमचो सर्गींचो बाप कितें भावार्थान मोगान मागता तें आमकां तो दिता. तर आतां आमी आमची प्रार्थना सोम्या तेमी भेटोवन दिवया. मोगाचे आनी एकवटाचे रास स्थापीत करच्या तुवें भगेवन पापसेबाक विस्पाक आनी धर्मीक भावा भयणींक विसलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बोर म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बाबा आमचे मागणे आयक. केवीन आनी आनसिटा हांचो मदलो लग्न बांदतीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचो आनी तुजे पवित्र मोगाचे घटसाणेंत ती दादोशी जावं म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर्वांचो आज उगडास काडटा. तांकां सोमेस्तांक तूं सासणीक विसेव लाभय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. केवीन आनी आनसिटा ही सताच्या आनी नितीच्या मेटांनी चलूं, मोगाच्या आनी समाधानीच्या जिणेंत पोरजोडूं आनी गुनेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावं म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. केवीन आनी आनसिटा हांगा लग्न सक्रामेंतांत एकवटूंक आधार दिल्ल्या सर्व याजकांक, कुटुंबादारांक, इश्ट मंत्रांक तुज्या मोगान बेसांवांनी भर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्न सक्रामेंतांत सांगाता जमो जाल्ल्या केवीन आनी आनसिटा हांच्या आवय बापायचेर, कुटुंबादारांचेर, सर्व याजकांचेर, धर्म भयणींचेर, भुरग्यांचेर आनी आमा सोमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमकां कुरपे देण्यांनी भर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. सर आमी आमचे हात जोडून सोम्या ती आमची वैयक्तीक प्रार्थना भेटोवन दिवया. आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संद्यांक हांगासर एकसल हर एकल्यांक लग्नाची वेतां एक जावं आशेवच्या युवसना खातीर, केवीन आनी आनसिटा ताच्या कुटुंबादारां खातीर. पवित्र बापा ही आमची कालती मागणी स्विकार कर. हर एकल्यान तुजो मोग अनुभव कर. मोगान जिवंक देवाचें उतर आमच्या जिवितान खरेंच आमच्याक आनी केवीन आनी आनसिटा तांचें लग्न जिवीत संतोश भरीत कर. ह्या मागता आमच्या पुता जेसूचे नांवी. स्वादिक पोळा आमी बापा तुजी भुरगीं बाळा कधी घेवन आयल्या पांयांक थळा शेतान तुज्या फुल्यान फुला विविध रस्त्यान स्वादिक पोळा आमी बापा तुजी भुरगीं बाळा आमी घेवन आयल्या पांयांक थळा घे बापा घे उडो घे बाय मनशा वावरांत गेलो प्रितू बेतलो बदल मासारतान क्रिस्ताच्या
मोगाच्या बाबा आणि बहिणीमुच्यान तुमचे बलिदान सरस्वती देवाक मानतात असले जाऊन दिवन मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकडे नेहमी आमच्या लेख्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घे. प्रीतीच्या बापा संतोष बरे खालसान आम्ही तुका वपता ते तेनी दयाळपणे मानून घे. लग्न संस्कारांत तुम्ही आमच्या बाबा आणि बहिणीक एकवटायले तर तांचो खरो बापय देखून तुमच तांकां सदां एकवटली माय पासान सांबाळ हे आमी मागता जपताचे सोचे नाफी. सर्वेस्पो तुमची सवे आसो आमची काळसां भोबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा देन पासूशा. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदर आणि सासनाच्या देवा सर्व कळ्याने सर्वतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सौम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासून फावो हो काय दोन्ही तेसो आणि आमच्या फायद्यासो. तुझ्या देव सैमांत जेजू सवे मनशा वांटो देऊन येवचेले तुवे आणि तांकां करून जेजू सांगाती तुझे महिमेची दायचे सारकी. देखून जेजूच्या मरण आणि पुन्हा जिवणपणा वरवी एक नवो कारात तुझे परचे लागी स्थापलय ताक्या काळा काळे उतरावरती येवशई तुझ्या मोगाची त्यास तुझ्या उत्तम तेन्याची. दादल्या बायल्याच्या लग्ना संस्कारांत सुफळ कुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणसो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदादेनाची काळसां आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुता भक्ता सांगाती तुजे मोगाचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. खरो तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचीच तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर मागता. जावं दी आमकां आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरां सोसुंवेच्या आदी ताणें बुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हटलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण सदस आनी कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेया आनी खायात आनी पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या सस्तीकाराचे रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून ते वारोगतले हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगोट परगटोया. सोम्या जेजू तुझे
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्चे बनपणा असो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिबेत असो उंडो आनी सडवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्ये प्रतिमेचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेस उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आणि सगळेच जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन्हा जिवनपणाचो बरो सोदर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टागाती मेल्ल्या सुमेस्ता तुजे परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरी देवाची माया संगती भगीन सुसेतीचो पती भगीन धर्मदोता आनी सरकाळी मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू उदय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्तान शिकयलें ते आपोरपाच्या मागणी सुमेश सांगता मागून सांगता आमी म्हणुया बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां तुजे कुशी सर्गा जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळमेळींत पडूं नाका पण वायटांतली आमकां निवा पवित्र सभा विशेश जावन होकल्या नवऱ्या खातीर विशेष मागणी करूंक आशा येता आतां हांगासर तांच्या खातीर मागया पवित्र बापा सगळे श्रेष्ठ विचार असणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या सोरोसलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय आज लग्नाच्या संस्कारान एकवटलेले हे व्हंकले आनी सिटा पासो तूं आमी लीनपणी हे मागणें करता तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगातेचेर केविनाचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देवो हे वरवीं लग्ना बेसांत ती संतोशान सांगाती जियो भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटुंब नेटो आनी तुजी पवित्र सभा वाडो बापा सुखांत ती तुका वाखानू दुखांत ती तुका उलो मारूं वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हळू करूंक तूं सदां हजीर आसाय म्हणून तांकां कळोवं फावरत्यांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशा मदीं सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगातीची येयल्ल्या उपरांत हांगा तांची भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गीच्या राजांत तुजी सुख भोगूंक पावो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा परमतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतरास पोसलयताय सासनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांका तुमचे सवय आसूं माया मुखास गुरसां एकामेकांक शांती दिवया देवाची शेळी संसाराचे पाप कापले आमची कापुताय देवाची शेळी संसाराचे पाप कापले आमची कापुताय देवाची शेळी संसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी हो सुम्य जेजू क्रिस्त केविन आनी आन्सिटाक सांगात हाडलो ताजो मोकर आमकां हर एकल्यांक प्रेरण दिवं सोदचीचू ही देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपण मेळ्ळें सुभागीन सगळ्या तुमचेर येवच्या जेवचे म्हाका फावो ना पूण ताच्या उपरांतच म्हाका भलायकी मेळटली
सर्गींच्या बापा केविन आणि अन्सिटा तुझ्या पुतान दिव्याच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या चरणान वांटो घेतला. या दोन आयदनापासून तुका दिन वाचून विश्वासान मी तुझ्या लागे मागता. लग्न संस्कारांत एकसल ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटली रावो आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझे नांव आनी तुजो मोग मनशाक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या परपी. देवाची आशीर्वाद सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. सर्वपदवेदा देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम सावनेर मो. देवाचो एकलोच पो सुखान तशें दुखान तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिवो. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळसां आपल्या प्रितीमोगां सदांच बरो. आनी हांगा एकठांय चल्ल्या तुमकां समेसांचेर सर्वपदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशीर्वाद घालूं. वसुनिया क्रिस्ताच्या शांती तुमकां दाता. मग चनू आज केविन आनी अन्सिटा लग्ना जिवितांत तुमी एकसल्या तुमकां हर एक हांगासर आसल्या ह्या सकानावी तुमकां कंग्रॅच्युलेशन उल्हास पटयता. देवाची बेसांवां हांव मागता. हांगासर ह्या सकासात बापा शर्मावन दिल्लो बाप विश्वास सेंट एलोशियस थंयसर आसात. ताच्या उपरांत बाप पाऊल सेबॅस्टियन कोडेली गरजेचे बाप लॉरन्स कुटेना बेंदूळ फिरगजेचे हांगासर आसात बाप अनिल नायनाड फिरगजेचो विकार. ताच्या उपरांत बाप प्रदीप एलोशियस कॉलेजी जावन आयल्यात. तांचे नवी तुमकां बरें मागता. तांकांय हांगासर आयल्यात तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. कंग्रॅच्युलेशन. सदांच आशेन आमी रावताली दिसवो येवूंक आयचो. तशीच देवा लागीं मागताली एकवट जावून